आमच्या उत्पन्नाची नासाडी करून जर प्रकल्प हाडटा आसतात जाल्यार आदी सुवातेर येयात, अभ्यास करात, आमचे कडेन उलयात अशा उतरांनी कासमशेळ कोडार बेतोड्याच्या एसटी समाजान मुख्यमंत्र्याक नियोजित IITच्या संदर्भात आव्हान केला. वचत थंय तुमकां एसटी समाजाच्यो जमनी सापडटात असो सडेतोड प्रश्नय कोडारच्या एसटी समाजान सरकाराक विचारला. बेतोडचे लोक सांगतात आमच्यो तकल्यो कोणें तापोवनात. आमची जापसालदारकी आमकां खबर आसा. आमच्यो जमिनी वाटावपाच्या हेतान आमी विरोध करतात. आकाश समेळ बेतोडेचो एसटी समाज मुख्यमंत्र्याक सांगपाक सोदता. फकत प्रकल्प सुरू करचे आदी मुख्यमंत्री आणि मंत्री सुभाष शिरोडकरान जमीन लागवडीची आसा काय ना ते प्रत्यक्ष येवन पळोवचे अशें तांचें म्हणणें. मतीत घेवपासारकी गजाल म्हटल्यार मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आमच्या गावात IIT नावाचो प्रकल्प येता हे आमकां कळ्ळें. ग्रामस्थांची ही उतरां खूब कितें सांगून वतात. प्रकल्प हाडटा आसतना जर आमचे जे एसटी लोकांचे जे उत्पन्न आसा ते उत्पन्नाची नाशाडी करून जर तुमी हांगा जर तो प्रोजेक्ट हाडूं सोदता जाल्यार हेजे सरकारान गंभीर्यान विचार करपाची गरज आसा. म्हाका दिसता CMान हेजेर विचार करचो. आमचे जे मिनिस्टर आसा सुभाष शिरोडकर तेणी हांगा हेजेर विचार करपाक जाय. बाकीचे जे कोण लोक आसात तेंच्यांनी हांगासर विचार करपाक जाय. आमी बारीक लोक गरीब लोक आमी एसटी समाजाचे लोक आमी कितें चडान चड आमी कितें करूं शकता तर आमी सरकारा कडेन फक्त मागणी मागूंक शकता. तुमी सर्वे करचे हांगासर आमचे जे हांगा आसात सगळे डिपेंड हे आमच्या एग्रीकल्चराचेर डिपेंड आसा. तुमी सर्वे करात हांगा तुमकां गव्हर्मेंट सर्वंट तुमकां कोणूच मेळचो ना. कारण आमी गव्हर्मेंट सर्वंटाक आमी वचप करता आनी जो नोटिफिकेशन जे तुमी पळय पेपरार घातलेले आमचे जे लोक हांगासर आसात ते फक्त बुधवार आनी शेनवार अशे दोनूच फावटी फोंड्या वयता आनी पेपर वाचपाचे हितून खूब म्हणजे कमी आसा आमचे लोक. आनी जे वेळार तुमी प्रेस पावांनी किंवा एक जे रिपोर्टरांनी आमकां जेन्ना पेपराचेर न्यूज येयलो त्या वेळार आमकां कळ्ळें की हांगा आमकां आमचे IIT हांगा येता म्हणून. आनी ताका लागून तुमचे आमी आभार मानतात. तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा कारण तुमकां लागून आयज आमकां हें खंय ना खंय तरी कळटा. शिरोडा मतदारसंघात येवपी कोडार बेतोड्या भाजपा सरकार IIT हाडपाक सोदता. थळाव्यांनी विरोध करपाक सुरवात केल्या हे कळटकच CMान तांच्यो तकल्यो कोणे तरी भडकल्यात अशें विधान केल्लें खंय. त्या उपरांत कोडारकारांनी कितलो लोक कसले कसले आणि कितले उत्पन्न घेतात ताची वळेरीच सांगली. इतलेंच न्हू, जे एसटी समाजांतले लोक पिकां काडून पोट भरता त्योच सुवातो आयज IIT खातीर वेचतात हाचे फाटले कारणय CMान सांगचें अशें तांणी उलोवन दाखयलें. 5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा तितून आमी टेनंट म्हणून लागलेले आसा आनी टेनंट म्हणून लागलेले उपरांत आमी ही जमीन जी आसा ही परचेज केल्ली आसा आनी ताका लागून सरकारान जे वेळार हो येदो मोठो प्रोजेक्ट हांगा येता तेन्ना आमकां गांवच्या लोकांक हांगासर खंय ना खंय तरी कॉन्फिडन्सान घेवन तेच्या नंतर हो प्रोजेक्ट चालू करपाक जाय आशिल्लो किंवा तेजो बाकीचो जो प्रोसेस आसा तो चालू करपाक जाय आशिल्लो. आयज तुमच्या मुखार प्रेस घेवपाचें कारण जें आसा ती काल CMान जो स्टेटमेंट केलो की आमकां खंय ना खंय तरी कोण तरी फुसलायता म्हणून. CMाचो स्टेटमेंटाक आमी कांयच आमचें कांय ऑब्जेक्शन ना. पूण जशे पद्दतीन रिपोर्ट CMाक गेल्लो आसा म्हणजे कोमलदादीन जो ताका रिपोर्ट दिला आसतलो की हांगा कांयच ना अशें म्हणून. पूण हांगा जे तुमकां जर तुमी हांगा पळयत जाल्यार हांगा बागायतार आसा आनी आमकां फूस लावपाचें सारकें हांगा कांयच कारण ना. कारण ही 5 लाख जमीन जी आसा हे जमनीक आमचें उत्पन्न आसा आनी हे उत्पन्न जें आसा हे उत्पन्न आमी हांगा आमचे जे लोक जे आसा हे लोक आमचे हांगासर हे उत्पन्नाचेरूच हांगा डिपेंड आसा. हे उत्पन्नाचेरूच ते हांगा तांची जी येरादारी आसा ती येरादारी ते चलयता आपलें पोट चलयता. तुमकां आनी CMाकूय हांव एक गोश्ट सांगूंक सोदता की जो एप्रील म्हयनो जेन्ना सुरू जाता तेन्ना आमचे हे जे शेतकरी भाव आसा हे भाव हांगासर मिरसांगो घालतात, मिरसांगाच्यो बियो घालतात, ते किल्लोन काडटा. हे CMाकूय खबर आसतलें कारण आमोण्या जावं ते बाकीचे सुर्ला जे गांव आसा थंयूय तेजें हें अशेंच चलता आसतलें आनी ताका खबर आसतलें. हे किल्लोन काडल्या उपरांत 2 म्हयने ते हांगासरले लोक जे आसा ते शिंपतात. ज्यो तुमकां बांय हांगा दिसता आसतल्यो बांय झरीचें उदक आणीर घेवन आमच्यो ज्यो बायलो आसा त्यो उदक शिंपोवन तेच्या नंतर तें जें उत्पन्न जें जाता तें जे रोंपे जातात ते रोंपे खणून तेच्या नंतर पावसान ते रोयतात आनी रोवन तेच्या नंतर जी चवथ येता ते चवथीक तेंचें जें म्हणजे चवथ मनोवपाचें जें तेंचें हें आसता साधन जें म्हणटा आमी ताका तें साधन म्हणजे तेंच्या भुरग्यांक कपडे हाडप जावं बाकीच्यो ज्यो गोश्टी आसतात गणपती पुजप गणपती हाडप हे बाकीचे ज्यो गोश्टी आसा तेजेर ते आमच्या जे हांगासर भाव आसा हे भाव ते हे करून ते चवथ मनयतात. बाकीचे ज्यो गोश्टी आसात ते रोजां असतात रोजां रोयतात बाकीचे चिबडां रोयतात मिरसांगो रोयतात अशे पद्दतीन जे ते आसा ते बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी ते करतात. आणि CM जर म्हणटा की हांगा आमचें कांयच उत्पन्न ना किंवा ताका जर रिपोर्ट असो वयता की हांगासर उत्पन्न कांयच ना म्हणटा तो जर हांगासर कांयच उत्पन्न ना जाल्यार CMान हांगा येवन पळयचें
की हांगा खरेंच उत्पन्न आसा काय ना. म्हणजे 99% हांगा जर तुम्ही पळयत जाल्यार एसटी लोक हांगासर आसात. आमकां सीएमाक प्रश्न आसा की प्रत्येक जाग्यार जे वेळार तुम्ही IIT हाडपाक सोदतात, जी IIT कोणा लोकांक नाका हांगासर, पूण तरी तुम्ही ती हाडपाक सोदतात, पूण प्रत्येक जाग्यार ती कित्याक लागून तेका ते धांवडयतात. किंवा प्रत्येक जाग्यार तुमकां असोच जागो मेळटा की ज्या जाग्यार तुमकां एसटी समाजूच दिसता. जे वेळार मेळावली गेले तेन्ना एसटी समाजाच्याच लोकांचेर तुम्ही खंय ना खंय तरी जमीन घेवपाचो प्रयत्न करता. सांग्यार गेले, सांग्यारूय आमचे एसटी भाऊच आशिल्ले. काणकोण गेले, थंय एसटी भाऊच आशिल्ले. त्याच्यानंतर जे वेळार आमी संजीवनी कारखान्यान गेले, थंय आमचे एसटी भाऊच आशिल्ले. म्हणजे तुमकां फक्त एसटी लोकूच तुमकां दिसता, जे बारीक लोक आसा, जे म्हणजे जे झगडोपाक शकना अशा लोकांक तुम्ही विकनेस पळोवन तुम्ही तेंचेर हात घालता काय कितें. ताचे फुडें वचून कोडारकारांनी सीएमाक दिल्ले आव्हानय आयकात. बरे बरे मोठे मोठे लोक आसात. आतां शिरोड्यान जर तुम्ही पळयत जाल्यार मोठे दोंगर आसात, जे बिझनेसमॅन आसात, माजी मंत्री आसात, मंत्री आसात, त्यांच्या दोंगराचेर तुम्ही कित्याक हात घालपाक सोदिना. हो आमचो प्रश्न आसा. म्हणजे तुम्ही फक्त बारीक लोकांक हांगासर त्रास करपाक सोदतात काय कितें. तुमकां जो रिपोर्ट जो गेल्लो आसा, जो 19 लाखाचो जो तुमकां 19 लाख जमीन आसा, आणि तितून जी 14,63,000 जमीन जी आसा ती पडीक आसा, जेचेर तळप आसा, असो तुमकां रिपोर्ट जो गेल्लो आसा, तो आमच्या म्हायती प्रमाणे सामको चुकीचो रिपोर्ट आसा. तुम्ही येवन हांगा ग्राउंड रिपोर्ट तयार करचो, तुम्ही हांगा येवन पळयचें. जशे पद्दतीन तुम्ही आमकां 1 म्हयन्याचो टायम दिल्लो की ऑब्जेक्शन घालपाक, पूण आयज तुमची सरकारी यंत्रणा जी आसा ती जबरदस्तीन येवन हांगासर आमची हांगा ज्यो बाउंड्री आसात त्यो बाउंड्रीन घुसतात. आमकां खंयच तुम्ही नोटीस दिनात. जर आमी कोमुलदादीन रावतात, टेनंट म्हणून लागलेले जरी आसात, तरी आसतना सुद्दां 150 ते 200 वर्सां आमच्या पुर्वजांनी हांगा ही जमीन सांबाळून दवरलेली आसा. आणि तेकाच लागून ही झाडां जावं बाकीच्यो ज्यो कितें गोश्टी आसात त्यो हांगा आयज आसात. आणि जर तुम्ही सीएमाक तेवूय सांगूंक सोदता की ज्या वेळार तुम्ही 14,63,000 जमीन घेतलो आणि ती तूं झाडां कापतलो, त्या वेळार ते जे थंय गांवठी जनावरां आसात, म्हणजे गवेरेडे आसात, आमच्या हिशोबा प्रमाणे थंय कमीत कमी 200 ते 300 गवेरेडे आसात. हे गवेरेडे आसात हे खंय वयतले हे सीएमान पळयचे. कळपां तुमकां पळयत जाल्यार तुमी कळपांनी तुमकां दुकरां दिसतली पळय, ती दुकरां खंय वयतली, ती सगळी हांगा येतली. वाघ आसा, तुमकां सीएमाक हांव रिक्वेस्ट करता की तुम्ही तुजो कोण एक रिप्रेझेंट धाड. तुमकां आमी दाखयता हांगा वाघाची गुहा आसा, ज्या जाग्यार वाघ रावता. आणि अशें हे जे आनी हे नांव जे आसा हांगा, हो 63/2 जो नांव आसा, हे 63 नांवाचे जो सर्वे नंबर आसा, त्या सर्वेचें नांवूच जावन आसा वाघाटें. म्हणजे हेजो अर्थ असो आसा की आमचे जे पुर्वज आसा ते आमकां सांगताले की हांगा चडशे वाघ रावताले म्हणून, आणि तेका लागून ही वाघाटें हे तेका नांव पडलेलें आसा. प्रत्येक तुमकां हांगा मोर, आमचे मेरू, वाघ अशी तुमकां प्रत्येक तरेची जनावरां हांगा तुमकां दिसपाक तुमकां हांगासर दिसतली. आणि हांगासर जे लोक जे उत्पन्न करता, हे उत्पन्न करून हांगा फोंडे जे आसा, हे फोंड्या हांगा तुम्ही जर पळयत जाल्यार तुमकां रोजाच्या टायमार म्हणजे दसऱ्या टायमार जी रोजां आसा किंवा बाकीचे चिबडां, मिरसांगो, हे जर तुम्ही जर पळयत, तुम्ही जर सर्वे करीत जाल्यार तुमकां कळोन चुकतलें की कसमशेचो जो वाडो आसा, हितूनचे चडशे मेजॉरिटी जे लोक आसात, म्हणजे तेंचें चड उत्पन्न जे आसा ते वचोन फोंड्या वचोन ते विकून आपलें पोट भरतात.